सर दोन प्रकारचे क्राऊड असतात. एक असता उमेदीचो क्राऊड, जसो की हांव म्हाका टायम मेळ्ळो तेन्ना हांव वचून भजनाक बसतलो, उमेदीक म्हणटलो आनी येतलो. दुसरो क्राऊड असता की तांकां शिकपाक जाय हितून, जेंकां शिकपाक जाय पळय आनी तेंचे जर वय 25 वयर जाल्लें आसा, तेंच्यांनी कशें शिकचें किंवा कशें वचून ताका वचून प्रोफेशनली शिकपाक शकना, दिसाची 2-2 वरां दिवपाक शकना, कारण तांकां आपलो करियर कितें घडोवपाक जाय किंवा कामाक धंद्या खंय तरी आसतात ते. सो तेंच्यांनी कशें कितें ग्रो जावपाक जाय? तांणी कितें करप, म्हाका एक शिकन दिसता न्ही, जाता तांणी एक 4-5 जाण कितले जाण आसा ते जमप आनी ताणें एक कोणी मास्तर हाडून तांणी खंय तरी एक वरभर तरी ते शिकपाची तयारी करूं जाय. कित्याक सांग, क्लासिकल शिकून, क्लासिकल म्हणजे ते मरसर सोंपना. क्लासिकल हे जे कितें आसा, आपल्याली उमेद, आपल्याक एक आपूण आनी एक 2 म्हयन्यांनी अभंग म्हणटलो अशें म्हणत जाल्यार एक 5-6 जाण 2 म्हयने आमी त्रास करीत जाल्यार एक अभंग तरी म्हणून मेळटलो. अशें करून ते एक मास्तरा कोणाक आपप आनी ते शिकोवप, तात्पुरतें शिकोवप, तात्पुरतें शिकून आपल्यालें मनाचें समाधान करप. तुमकां केन्ना अशें सहज दिसलें ना की आपूण इतलीं वर्सां करता, 1 दीस 2 दीस मध्ये सुटी घेवया आनी घरा कडेन रावया, जोर येयला, आपल्याक थंडी जाल्यार जावचें ना, अशें केन्ना तुमकां जाता? ना, जायना. हांव जोर सुद्दां आयल्यार गेला, जोर सुद्दां गेला. असं कशें पॉसिबल जाता हे? आनी कित्याक पळयता की थोड्यांक मातसो जोर सुद्दां येयला लोक कामार येवपाक पळयना, लीव मारतात आनी तुमी कंटिन्युअस. ना, म्हज्या हातून तर नात ते. म्हणजे तुमच्या रक्तानूच आख्खें भजन गेलां म्हणपाक शकता, भक्ती हांव गेली ते आसा. भजन म्हणजे आमचो सामको हें श्वास. भजनान हांव केन्नाच आळशेपण करिना आनी कितलेंय काम केल्यार हांव वतात भजनाक. तुमकां असं अशें केन्ना जाला की आपूण ह्या ग्रुपाक शिकयत ना आतां, वो शिकोन शिकना, अशें केन्ना जाला तुमकां सिट्युएशन? ना, तशें ना. हांव तांकां कळना जाल्यार हांव शिकयतात तांकां. कित्याक सांग, तांची म्हजे बद्दल तांकां आवड आसा आनी हांवें तें बरोच शिकना म्हणटकच तुका तुजे कडेन वायटपण करून कोता येना. ताजो मूड ऑफ जाता, ताजो मूड ऑफ जाता. कित्याक सांग, हांव म्हाका बरें कळटा म्हण हांव शाणो न्ही. ताकाय उमेद जाता, ताका देवान तर ताका तूं सांगता तशें ताका गळोच दिवना, ताका ते हें दिवना, तूं कशें शिकतलो म्हाका सांग तूं. पूण ताका कितें, तूं बरें बरें ल्हान भुरग्या भशेन तूं बरें म्हणटा, बरें म्हण तूं, जावं कशें, देवाची भक्ती न्ही, अशें करून तुवें म्हणपाचें. एक एवॉर्डाचेर मातसो येता तुमच्या, जेन्ना तुमकां फर्स्ट एवॉर्ड गावल्लो पळय भजना खातीर, ग्रुपा खातीर, तेन्ना तुमकां कशें दिसलेलें? मागीर तुमकां ते मेळत गेले, फुडें वचत गेले? ना, तो एवॉर्ड असो आसा आयुश्यान, कितें आसा, पयशांचे ना ते. नंबर जो आसा न्ही, तो मोस्ट इम्पॉर्टंट. कला अकादमीचे पयले प्रायज न्ही, ते तुगेले इतली उमेद, तूं आयुश्यान तुगेलें आनी नाकाच, तुका कांयच नाका, इतली उमेद. कित्याक सांग, इतल्या वर्सांचे आमचे श्रय जे आसा न्ही, ते आज मेळ्ळे आमकां. पयशे कोणे, फक्त नंबरा खातीर, पयलो नंबर, दुसरो नंबर, तिसरो नंबर, पयशे कितले आसूं, पयशांचे ना. कला अकादमीचे प्रायज कोणाक, सगळ्यांकूच मेळचें, सगळ्यांकूच मेळचें. ती जी उमेद आसा न्ही, उर्जा निर्माण जाता न्ही, ती तुका सांगूंकूच शकना. भजना खातीर लोक कशें ग्रो जावपाक शकता आपल्या फिल्डान? आतां खुबशे लोकांक पळयला की थोडे लोक अशें म्हणटात की आमकां भजन कीर्तन, म्हाका थोड्या वेळार पॉडकास्टान अशें गॅस्ट येतात की म्हणटात की बरा भजन कीर्तन करून काय फायदो ना रे, भितर आमची ग्रो जायना रे, आपूण काम धंदो बरो करपाक जाय, भितरूच आमची लायफान ग्रो जातली आमी. सो तुमचें कितें थॉट आसा हेंचेर, तुमकां काय कितें दिसता हेंचेर? ना, भजन करून काय मेळपाना, ह्यो गोश्टी कितें आसा, भजन तुका हांवें पयलीं सांगलें, भजन हो धंदो म्हणून करप ना. भजनान काय मेळना न्ही आनी मेळटा. आनी कितें आसा, गोंयान ताका भजनां जरी आमी केली न्ही, गोंयान ताका हें ना, स्कोप ना. आमच्या भजनान न्ही गोंयान स्कोप ना. आमकां जाय तितलें मेळना तें. तूं बारीक तूं आतां, आमी आतां सांगपाचें, तूं आतां कितें आसा, आमी आतां स्पर्धेक भाग घेता. स्पर्धेक भाग घेवप म्हणजे कितलें तें पक्वाद जाय, पेटी जाय, आपण म्हयनो 15-15 दीस तालीम मारपा जाय. प्रायज मेळ्ळे रे, बरें आसा, जाल्यार तुगेलें श्रम फुकट न्ही तें, फुकट. तुका जाय तशें तें हें मेळना, ताजें मानधन जाय तशें मेळना. कशें कितें करपाक शकता हेजेर उलयत जाल्यार पर्सनली? कारण हो तुमी टॉपीक काडलात, खंय तरी हो सॉल्व जावपाक जाय. हो सॉल्व जावपाक जाय, फक्त उलयलां दवरला म्हणून जावपाक जायना न्ही. हो टॉपीक जावं जाय. कित्याक सांग, आज प्रायज कमी दवरल्या आतां, मानधन सुबेज दिवं जाय. प्रत्येक ग्रुपाक तें मानधन दिवकूच जाय. एक 5,000 रुपया तरी मानधन दिवकूच जाय. वाड्या वाड्यांनी ग्रुप तयार जातले, गांवा पुरते तरी ग्रुप तयार जातले आपापल्या वाड्यार. आज कितें पंचायत लेवल हें आसा स्पर्धा,
वाड्या वाड्यांनी ते प्रत्येक कितें जाता आपूण एक कोरया ते व्यासपीठार पावतलो हम्म. प्रायज न मेळूं हम्म. ते हातून ते भावनेन तरी वतले ते बरोबर. आणि ते म्हयनोभर जायना म्हयनोभर ते तालीम मारतले ती बरोबर. प्रॅक्टीस जातली एक त्यांची युनायटी हा युनायटेड प्रायज कमी मेळनाले आता पूण मानधन सुबेन मेळपा जाय कित्याक सांग आज भजन फक्त तुका भायल्या लोकांक हाडून लाखांनी रुपया भजन जाता पूण गोंयच्या लोकांक तक्की घेना काय ना सो स्कोप कसो वाडपाक शकता आणि एक तुम्ही सांगला मानधन मेळपाक जाय म्हणून. मानधन आणि मेळपाक दुसऱ्या कडेन आनी कशें वाडपाक शकता स्कोप हो कारण ते खुबशे आतां आमी परवळची तुमकां सांगप म्हटल्यार परवरी एक टायमार बायलां कमी दिसताली भजनान पण तुमी आतां पळयलें न्हू परवळीतली बायलां खूब आसात खूब तुमकां आसा सांगपाक शकता की विविध फिल्डांनी आसा आनी भजनान जाल्यार आसातूच आसा भरपूर. आसा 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 सो हेंकां जर आनी फुडें व्हरपाक जाय आतां ती परवरीसूनच भायर सरता हांव परवरीचो म्हणून परवरीचें उलयता परवरीसून ती भायर सरतात पण ती जर गोंयभर भायर तशी तुमी पुण्या बिण्या तुमी भजनां केल्ली आसा तांकां जर भायर व्हरपाक जाय जाल्यार तुमी म्हटल्यार तांकां स्कोप मेळपाक जाय सो ते कशें कितें मॅनेज करतली कारण एक फॉर एक्झाम्पल जर हांव भरपूर जोडटा जाल्यार हांव म्हाज्या मिसेसीक धाडपाक शकता बाय तूं चल म्हणून हय ज्याचो घोव जर कमी जोडटा तो बायलेक कोण धाडटलो हय ना हें कितें करप आतां तूं म्हणटा तशें हे हातून मातशें सरकारान लक्ष घालूंक जाय हे आमी जे ही ग्रुप जेन्ना भायर पावतले न्ही हाका कोणाचो तरी हात जाय तूं ते सगळेच पयशे काडून गव्हर्मेंटाचे तरी कितें तरी आमकां सवलत जाय बरोबर ती कितें आसा गव्हर्मेंटान तें गोंयच्या लोकां खातीर करप खंय तरी भजनां आमची गोंयची भजनां खंय धाडप करप तें सादरीकरण करून निदान मानधन आमकां नाका निदान त्या जाग्यार तरी आमी पावून तो जागो तरी पळयतले एक सिटी पळयतले आनी तें वतले जाल्यार आपूण सरकारानच आमकां कितें तरी मानधन करपाक जाय ह्या ग्रुपांक जाल्यारूच हे ग्रुप पावतले जाल्यार ग्रुप हांगाच उरले न्ही सर म्हाका हेजेर सहज एक उलयतना म्हाका एक सोल्युशन अशें दिसता फॉर एक्झाम्पल एक पर्टिक्युलर जर ग्रुप आसा आनी तो खंय तरी प्रेझेंट दिवपाक वयता तर तेंच्यांनी आपलो प्रॉपर आख्खो भजनाचो व्हिडिओ शूट करून युट्यूबाच्या मार्फत पूर्ण गोंयभर किंवा पूर्ण जगभर पावोवपाक शकता जितले जर अशें पसरतले पळय व्हिडिओच्या मार्फत सुद्दां तितले तांकां ऑटोमॅटीक पॉप्युलरिटी मेळटली ते स्प्रेड जातले तेंच्यांनी जर अशें एक जर ते करतात न्ही जाल्यार भरपूर जातले तुमचो एक टायम आसलो सर तेन्ना तुमी जर समज घालना वता मिडियाला चलताले पण आयज तो टायम आसा की जर नेगेटिव्ह न्यूज जर खूब येता जाल्यार भजनां कित्याक घेवची न्हू तशें जर भजनां सुद्दां शेअर करीत जाल्यार एक वेळ ग्रो जावपाक शकता आनी सरकारा कडेन पावपाक शकता मे बी सरकाराक खबर नासतलें की इतले ग्रुप आसा तांकां स्कोप जाय म्हणून परत परत डिमांड करीत जाल्यार कळटलें न्ही जशें की फॉर एक्झाम्पल जेन्ना आमी 100 जाणां येवन म्हणटात की रोड डॅमेज आसा तेन्ना खंय तरी येवन लोक ते सरकार येवन ते डांबर घालतात खंय तरी आमी म्हणपाक दाखोवपाक जाय हांकां न्हू की गरज आसा म्हणून तेन्ना हांवें दाखयलें हे एक सोल्युशन जावपाक शकता म्हाका जाल्यार अशें दिसलें सहज आमी मास्टर जेन्ना सोदता खबर भजन शिकपा खातीर तेन्ना तुमकां मदीं म्हटलें सुद्दां की आमी वळखप कसो मास्टर आतां आजकाल प्रत्येक जाण आपल्याक देव म्हणून दाखयतलो प्रेझेंटेशन प्रत्येकाचो बरो आसता प्रत्येक जाण बरो बरो उलयता पण आमी मास्टर बरो कसो हाडप कितें ताका विचारप किंवा कितें क्वॉलिटी पळोवन ताका हाडप कित्याक तो फक्त फेमस आहा म्हणून ताका आमी हाडपाक शकना अशे खूब जाणां आसतले सर तुमच्या सारके सुद्दां ज्यांच्यांनी 40-50 वर्सां भजनां करीत आहात आनी अजून लायफ टायम करतले पण ते खंय एडवर्टिजमेंटूय घालना ना एक फोटो घालनात आनी थोडे लोक अशे आसतले मास्टर जेणे 2च भजनां केला फोटो इतले घालतात की दाखयतात की आमी 100 भजनां केला म्हणून आमी वळखप कशें सर वळखप म्हणजे कितें आसा तूं आतां विचारलें न्ही तुवें भजन बरो गाता तूं सगळें बरें वाजयता अशें आसा तूं हांव कोणाचें हें करिना पूण भजन शिकोवपी हे वेगळेच आसता तुका जरी सगळ्यो कला कळ्यो पेटी वाजोवंक म्हणपाक वाजोवंक सगळें कळ्ळें जाल्यार भुरग्यांक शिकोवपाचें तांकां जमना थोड्या जमना तांणी तेंच काम करप जे आतां आमचो लाडू मास्तर इतलो हुशार आशिल्लो ताका गळो नाशिल्लो आवाज नाशिल्लो पूण तो भुरग्यांक असो तयार करप तकलेन तो कितें म्हणटा तें फट्ट करून नोटेशन अशें बरोवन दितालो आनी ताचे पेटी वाजप अशी तो म्हणटा असो बोट खंयचें दामला तें कळपाक जायना बोट अशें पेटयेर अशें अशी करून दामप ना अशें तुवें बोट खंय दामलां तें कळना म्हणजे ताका सांगप सिस्टमॅटीक म्हणजे एक ताका ते गुरूचीच हें आमकां मेळ्ळें गुरू हो गुरूच आसता देव परमेश्वर तो आनी ताजें तो आमकां कितें दिता न्ही तो एक दिवनारो तो बरो आसुया गुरू जाल्यार थोडे गुरू अशे आसा आमी पळयल्या तो अभंग तूं तर एखादो बरो म्हणटा न्ही अभंग तसो म्हणूं हांवें तो असो म्हणूं
पूण हे आमकां जे गुरू मेळ्ळे न्ही ते खरेंच आमकां परमेश्वर मेळ्ळे. आमकां लाडू मास्तर गावणेकार, मागीर हनुमंत फडते, धर्मा गिरोडकार हे जे सामके देव माणूस सामके. आनी तांचे असले गुरू आज मेळपाक मुश्कील. युट्यूबार एक प्रेमानंदजी बारावीचा एक व्हिडिओ पळयतालो हांव सहज म्हाका याद येयली. तांकां तो प्रश्न असो केल्लो की आजकाल आमी वळखपाचे कशे काय म्हणून. ते कितें म्हटलें बरं, तुमी सहज आजकाल गरज आसा तुमी गुरू चूज करच्या पयलीं चॅक करा तिने कितें केला, तो कसो आसा, हा खंयच्या बॅकग्रावंडासून येयला, तेज्या तुमी चॅक करतले तेन्ना मागीर तुमी चूज करा. हय जर तुमी रॉंग मनशाक गुरू मानीत न्ही तर त्याच्या भितर जी क्वालिटी आहा पळय तुमच्या भितर येतली, उतर तुमची वाट लागतली. वाट लागतली. सो बिफोर चुजींग द गुरू की तुम्ही चॅक करा एकदा तरी हय. तांकां. आनी आजकाल हेची गरज आसा. हो बरोबर. आणि इतले चॅक करा की तुम्ही चॅक करून तुमकां कळपाक जाय आपूण रॉंग मनशाक चॅक केलो, हय. हो एक्चुअली देव आसलो, हय हय अशें तुमकां दिसपाक हय, जाय. हय. इतले चॅक करा म्हणून सांग सारकें. अशें सांगलें. सो हें वळखप खूब डिफिकल्ट जाता. हय डिफिकल्ट. आनी हेच्या बरोबरूच सर अशें एक आसता, एक विश्वास, ट्रस्ट. जितलो हो मनशा मदीं वाडटलो तितलो आमी लायफान पळयला की ग्रो जाता मनीस. सो हो तुमी विश्वास कसो लोकां मदीं वाडयलो माया बरोबर? तो आपूण घडत गेलो. कितें आसा आमचो आमी कितें आसा आमकां दुसऱ्या बद्दल केन्नाच वायट अशें दिसना. वायट म्हणजे आमकां कोणी झगडूंक कितें केलें जाल्यार आमी तें सोडून दिता. पूण आमचे बद्दल अशी एक माया निर्माण जाली. ते भुरगीं मेळ्ळीं बरीं मेळ्ळीं आमकां. ताजे वयल्यान ते तो एक ग्रूप अशें हें जालें. तो ग्रूप शिकलो म्हणटकीर बाकीच्या ग्रुपां दिसलें. आं म्हणजे प्रत्येकाक तुका तुजे कडेन गेल्या शिवाय हांव कसलो तो कळना न्ही. तोय शिकलो तेवूय शिकलें. अशी अशी करून करून तांच्या खातीर आमचीय मातशी हें जाली. कित्याक आनी आमचो स्वभावूय बदललो. कितें वायट आशिल्लें तें आमगेलें गेलें आनी बरें आशिल्लें तें मेळ्ळें आमकां. हय. आज तुका हांवें पयलींच सांगलां, जाका शिकयता न्ही ताजे परस आमी तांचे कडल्यान आमी अर्दें शिकता. तें भुरगें अशें आसता ताजे गळ्याक तुका सांगलें तेजो गळो इतलो आसता तें म्हणटा न्ही तें आमकां आमच्या गळ्यान आसना. हांव त्या भुरग्यांक सांगता, हांव म्हणटा तशें म्हणा पूण म्हजे परस बरें म्हणा. म्हजे परस बरें म्हणा. कितें आसा ताच्या गळ्यान खूब आसता पूण ताका तें कळना ताका. पूण ताजे कडल्यान हांव शिकतां. ताजे कडल्यान एक सामकें हांव शिकतां. म्हणजे अशें ही माया अशी आसा न्ही, ही माया. आनी आमी इतली खंय गेले सुद्दां न्ही हे भजनाच्या बाबतींत आनी खंयच्या बाबतींत जाल्यार लोक आमकां आज खंय गेले जाल्यार खंयच्याय देवळान गेले जाल्यार यो मनोवपाक म्हूण. आनी आमी एकदम भजनाक बसले जाल्यार आमी सोंपसर उठना. आमी तें निमाणें सोंपोवनूच उठप. आनी लोकांकूय आमगेलें आवडटा आनी मातशें बरें दिसता. लोक आमकां जरी आमकां आसूं रे म्हणना, अशें म्हणलें म्हणून म्हण तूं म्हणटा आनी म्हण. हय बरोय म्हण गोड म्हण अशें करून आमकां लोक हें करता. एक सर सहज एक प्रश्न अशें जाता, एक तकलेन येता की आमी प्रत्येक फावटी म्हणटा आपल्याक लायफाक ग्रो जावपाक जाय जाल्यार आमी वांगडा बुकां वाचपाक जाय. भजनान जर ग्रो जावपाक जाय जाल्यार खंयची बुकां वाचपाक जाय? भजनां बी ग्रुपां किंवा तुमी वाचतालो. खंयचे रेफर करतात केन्ना बुकां वाचपाक जाय, कितें करपाक जाय? आमी कसली तुका कितें आसा एक तर भजनां म्हाका निर्माण कशें जालें भजन, हांव मातशें म्हाका रक्तांतल्यान आयलां आमकां तें. मागीर हांव भजनां वचूं लागलो. भजनां वता वता करून मागीर तें आमकां कळ्ळें तें भजन म्हळ्यार कितें तें. अशें करून करून आमी फुडें सरले. आनी तशी बुकां बी वाचूना हांवें तशी ओगीच कित्याक फटींगपणां सांगप ना. कित्याक बरी मुलाखत घेतली म्हणून फटींगपणां सांगप ना. कितें आसा बूक हें जें आत्मसात येता न्ही तें मनांतल्यान येता तुका. बुकां वाचलीं आनी तुजेर ताजे परिणाम जातलो, परिणाम ना तसो परिणाम करून घेवपूच न्ही तो. स्वताच्या विचारांचेर स्वताचो प्रयत्न करपाक जाय. तुवें पुस्तकां वाचलीं म्हणून तूं सरलो हेवटेन अशें जावना न्ही तुगेलें तें. तूं पयलीं तुवें देवळांनी वचूंक जाय. तुज्या थंय वाड्यार देवूळ आसा थंय भजनाक जावं आरतीक तुवें वचूंकूच जाय. तेन्ना तुका ती निर्माण जाता, तुका आवड निर्माण जाता. तूं ओगीच ती पुस्तकां वाचलीं आनी तूं श्रीराम जयराम करून घरा बसलो कांय फायदो ना तुका. म्हटल्यार थोडक्यान सर म्हाका आतां समजलें तुमच्या वांगडा उलयतना की जितले आमी कन्सिस्टन्सी दवरतले, जितले आमी डेली प्रॅक्टीस करीत वयतले तेन्ना ऑटोमॅटीक आमकां एवॉर्ड म्हण, प्रायजां मेळ, बॉन्डिंग म्हण सगळें कळत वयतलें. पण ते कंटिन्युअस करीत रावपाक जाय. जितले आमी करीत रावतले तितले आमी ऑटोमॅटीक डेव्हलप जायत रावतले त्या गजालीन. हय तें सारकें. तें कितें जाता तुवें तें करून सांडून मेळना. तूं तें चालू रियाज करपाकूच जाय. बरोबर. जाल्यार तुगेलें फुडें वतलें. जाल्यार कितें जाता तें भजन जें अशें आसा ती एक दीस सुद्दां ताका गॅप पडूं जायना.
बरोबर. ते रियाज हो की चालू असलं तुका ते बरें जाल्यार कितें जाता एक 8 दिसांनी भजन केल्यार मातशें दुसरे भशेन जाता मागीर मागीर जाग्यार येता कितें जाता गाडी मातशी तापपाक उशीर जाता तशें हे गळो मातसो तापपाक म्हणजे ते बरोबर. हे न्ही नॅचरल बरोबर. हे कितें मशीन न्ही बाबा आज आवाज लागना म्हणून फाल्यां दुसरो भजन तसलें ना तें हे देवाची देणगी ही देवाची देणगी तुका म्हणूंक मेळ्ळ्यार तुवें ताचेर अवश्य म्हणजे बरोबर. तू ते घमेंड मारचे न्ही म्हाका म्हणूंक कळटा म्हणून हांव ते बरोबर. तूं तुका गळो बरो दिला देवान तूं म्हणत तूं पयशे मेळूं ना न मेळूं हे देवळान कोणी सांगताले अभंग म्हण तूं बरोबर. अशे थोडे गायक अशे आसा थोड्यांक तुका कितें जाता थोडे तुका म्हण म्हणल्यार आतां म्हणना बरे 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 म्हणपी तांकां ते चित्ता कशें तांकां बरे मनीस जाय वाचोवपी बरे जाय पेटीवालो बरो जाय स्टेज बरी जाय लोक स्टेज फुडें बरी आसपाक तांकां जाय. मायक बरें जाय अशें पूण आमगेलें तशें ना देवा देना आमी मायकूय आसल्यार तशेंच म्हणटले आनी मायक नाल्यार तशेंच म्हणटले कित्याक भक्ती म्हणून आमी करतले कितें करतले ते जाग्यार बसतले ते आमी भक्ती म्हणून करतले अशे खूब लोक आसा तुका आतां थोडे तुगेले मातशें म्हणले जाल्यार रोखडें तांकां सारे ग जाता आनी सारे ग जाल्या म्हणटकच तो मो बरोबर. मोद मारलो ताका मोद मारलो आनी पडलो हे सारे ग म बरयला पळय कशें तें सारे ग म पो गो जालें मोद मारलो आनी पडलो तूं तुम्ही बेस्ट सेल सांगले एकदम जे कोणे केला न्ही हे स्वर जे केले न्ही खरेंच नेक्स्ट लेवल चिंतून केला. ते सामकें ताणें म्हणजे ते आमकां दिसता हें सारेगम कांय न्ही आज सगळें भजनूच हें संगीतूच सारेगमाचेर आसा. बरोबर. सर एक पण सहज म्हटल्यार आतां थोड्यांक अशें पळयलां भजनाक ते पेटी वाजयता पण तांकां सारेगम खबर ना. आज तुमकां सांगतात की आमच्या मामाला दिसता थोडेशे जाणटे आसात जे पेटी वाजोवंक बसतात वयतात पेटी घेवन बसतात व्हडली व्हडली 2-2 वरां थोडे वाजयतात पण तांकां म्हटलें सारेगम बीन काय ते खबर ना पण तूं भजन फुड्यान म्हणटे वाजयतले आनी इतले बरें फुडें की हाका कोणी शिकयला हे कशें घडटा सर थोड्यां सारेगम सगळें कळटा पण तांकां ते वाजोवंक जमना. नॅचरल ते ईश्वरी देणगी ते तुका खूब खंयी चल ते वाजोवन काडले ताणी पूण क्लासिकल शिकणारो काडचो ना. बरोबर एक्झॅक्टली. क्लासिकल शिकणारो तो फक्त चांगला तितलेच करतलो पूण नॅचरल जे आसा न्ही पेटी वयले वाजोवपी तूं म्हणटा ते चल्ले तुजे बरोबर आनी कितले स्पिडीन म्हण ते पळोवपाक ते पेटये पळयत ना तुका तुका पळयता ते फक्त हे अशे मास्तर आतां अशे मास्तर कितले आसा पूण ते आसा घरा आसा तांचे कडेन ना सर्टिफिकेटां ते गंध आतां कितें जालें आतां जॉबाक लागतलो सर्टिफिकेट जाय तुका न कळूं पूण सर्टिफिकेट जाय पूण आज अशे हे आसा लोक आसा कांय नाशिल्ले आज बरे शिकवणारे घरा आसा कित्याक तांचे कडेन कांय ना सामकें कांय ना ते इतले हुशार आसता. पण म्हाका दिसता तांकां जर घेता जाल्यार एक्चुअली स्कील पण घेवपाक जाय एक्चुअली खऱ्यांनी स्पेशली ह्या फिल्डान तरी एटलीस्ट तांकां पेटी वाजोवन अभंग वाजोवन दाखय म्हणपाक तरी जाय फक्त सर्टिफिकेट पळोवपाक जायना कारण सर्टिफिकेट म्हणजे कितें आसा तूं कशें हाडूं शकता न्ही आज सर्टिफिकेट आज विशारद जाल्ले न्ही कांयच कळनाशिल्ले आज आसा जॉबाक लागल्या म्हाका सांग तूं लागूच ते पूण तांकां ते कळपा जाय न्ही शिकोवपाक आनी खरोच कांय नकळो आशिल्लो तो बाबडो भुरग्यां तयार करता थंय तो बाबडो ती भुरगीं कितें फी दिता ती घेवन तो बाबडो भुरग्यां तयार अशे कितले मास्तर आसा. पण इतर भुरग्यांची वाट लागता न्हू एक्चुअली भुरग्यांक वाट लागता पूण कितें आसा ते हाजेर कितें आसा तुका उलोवन कोता येना न्ही थंय आतां तो जॉबाक सोदता जॉब सोदले म्हणून ती सर्टिफिकेट करून तो तयार जालो तो आतां तोय चित्ता मागीर भुरगीं शिकूं ना न शिकूं. तर पण एक सहज एक तुमकां प्रश्न हांवता आनी ते इस्कॉलांनी आतां भुरगे घेतले टिचर घेतले न्ही ते तुका सारकें शिकोवंकूय मेळना ते बरोबर तुका ते पयली 5वी 6वी 7वी आनी 1 वर ते जायना तशें जायना ते कितें आतां शिकतलो जाल्यार तुका कितें आतां कंटिन्युअस तुका ते तो क्लास दिसान दीस घेवंक मेळूं जाय ते भुरगे बरोबर ती कितें जाता तूं आतां कितें जाता बेस्ट गेलो आनी तूं अर्द वरान आयलो ते जायना तशें 2 वरां जाल्यार तरी फक्त सारेगमच शिकता तशें जायना तें तशें ती आतां कितें जाता भुरग्यांक कोणाकूय जॉब मेळ्ळे आनी तांकां मातशें भुरग्यांक तांकां तितलो सिलेबस आसता तो तांकां बाबा एक कितले राग आसा तितलेच आसा सिलेबस ते अशें पूण तांणी थंय शिकले जाल्यार खंय तरी वचून दुसरे कडेन शिकोवप बरोबर. हांगा आनी एक म्हाजो प्रश्न आसा हांवें अशें पळयलां
जे 2000 पयलीं एक्चुअली जे कोण जल्माक येयल्ले खबर आहा तेंच्या कडेन खूब लेवलचो पेशन्स आसा. हय हांवें एक्चुअली रिपोर्ट चॅक केल्लो आनी 2000 मागीर जल्माक येयल्ले खबर आहा पेशन्स कमी जायत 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 वयता. हय सो एक्चुअली पेशन्स कितलो इम्पॉर्टंट आसा, एक पेशन्स कित्याक गरजेचो आसा हो जर प्रश्न करीत जाल्यार, कारण आमी पळयला की सगळ्यांनी पेशन्स दवरला, कन्सिस्टन्सी दवरला म्हणजे लायफान ग्रो जायत गेला. आनी आतां ह्या भुरग्यांक खूब पेशन्स कमी आसा. सो पेशन्स कसो वाडटा किंवा कसो कितें आसा एक्चुअली हो भाग? भुरग्यांक कितें जाता आतां कितें भुरग्याचें अशें आसा, भुरगे आतां तुका आज रोयल्यार फाल्यां खावपाक मेळपा जाय. भुरग्यांक कितें जाता, भुरग्यांक तें रोखडें जाय. तांकां आमकां कितें जाता तें मेळपा तुका त्रास काडचे पडटा न्ही तुवें. तर भुरग्यांक आज तें पासियेंस ना. भुरग्यांक रोखडें जाय आज खातलो. तुका कितें बाबा आपूण शिकलो जॉब रोखडो मेळूं जाय ना, तशें ना तें. तुजें नशिबान आसा जाल्यार रोखडो मेळटलो जाल्यार तूं तसोच उरलो. हय पूण आज ते पासियेंस काडूं जाय भुरग्यांनी त्या गोश्टी. आज गेले म्हणटकीर आज मोबायल बी जाले न्ही. तुका कितें जाता आज प्रत्येका कडेन मोबायल. मोबायल हो बरोच पूण ताचो निरुपयोग जाता चड. एक्चुअली मोबाईल टू गुड एक्चुअली. हांव सगळ्यात एक्झाम्पल दिता सुद्दां. आमी सुद्दां आयफोन घेतले, आयफोनान आमी फक्त आमचे पॉडकास्ट शूट करतले आनी आमी एडिटिंगाक लॅपटॉपार घालतले. पण तुमी आयफोन घेता दाखोवपा खातीर लोकांक जाल्यार कितें फायदो हेचो? हय म्हळ्यार फोनाचो इतलो बरो उपयोग करपाक शकता की तुमी चिंतपाक सुद्दां शकना. हय बट तुमी तो करिना. आनी दुसरो एक असो भाग आसा, म्हाजो एक असो स्वता प्रश्न, आमच्या सारके जे युवा आसात पळय 25 वर्सांचे, तांकां तुमी कितें सांगपाक सोदता? तुमचो एक्सपिरियन्स कितें सांगता? तेंच्यांनी कितें करपाक जाय, कितें गजाली लक्षांत दवरपाक जाय? ओवरऑल फूल लायफाची सांगीत जाल्यार कितें लक्षांत दवरपाक जाय? तांणी कितें करप, आतां ते 25 वर्साचे बी आसा न्ही, तांणी खरेंच म्हणजे आतां कितें हांव मास्तर भजन म्हणटकर हांव तुका सांगतलोच. मातशें आतां आमच्या वाड्यार देवूळ आसा न्ही, अशें एक धर कोणाल्या वाड्यार देवूळ आसा जाल्यार थंय एक बाबा शुक्रार जाता, शेनवार जाता, सोमार जाता जाल्यार थंय तांणी थंय वचचें, आरतीक तरी वचून थंय पांयां पडचें आनी तांचे विचार सरणी जे बरे मनशा बरोबर तांणी रावन, बरे मनशा बरोबर बरे विचाराचे मनीस रावन तांणी तें आपलें फ्युचर फुडें घडोवचें. कितें सांग, आज तुका इतलें हें जालां, गेले ते दीस बरे गेले. बरोबर. आतां हे फुडें भुरग्यांक हे मोठे कठीण दीस आसा. जाणटेले म्हणटाले पळय न्ही, गेले ते दीस बरे गेले. पूण आज एक कठीण दीस, आज जॉब मेळपा मुश्कील. आज कितें केल्यार आज आनी काम केल्या शिवाय तुका कांयच उपयोगूच ना. बरोबर. पूण भुरग्यांनी आज प्रामाणीकपणान बरें शिकचें, बरे मार्गार लावन बरें संगत धरची आनी बरे मार्गार वचचें. संगत म्हणटकूच म्हाका सदैव एक हसपाक येता. संगत म्हणटकूच भुरग्यांक फकाणां दिसता आमच्या की संगत तूं कितें सांगता आमकां, भाशणां कित्याक दिता. आमी आतां फ्रेंड्स करतले जाल्यार केन्ना करतले, आमी आतां भोंवप नाजाल्यार केन्ना भोंवप. आनी सादाच लोकल भाशेन सांगप म्हटल्यार आमी आतां पिवपाक बसचे ना जाल्यार आमी केन्ना पिवपाक बसपाचें, जाणटेपणान बसपाचें कितें पिवपाक. सो तुमी संगताचो एक अर्थ आमकां समजून सांगता, आमच्या सारक्या भुरग्यांक समजून सांगता की संगत कशी करची, खंयच्या लोकां वांगडा करपाक जाय आमी संगत. संगत हे तुका कितें आसा, संगत बरे लोकां बरोबर करपा जाय. तूं कितें आसा, तूं आतां तुजे विचार कशे आसा. आमी आतां कोणी एखादो कितें एखादो तो ताज्या हातान गुन्नो घडलो, ताजो गुन्नो घडलो म्हणून तो वायट न्ही. ताका आमी वायट लेगप ना, ताणें ताज्या हातान कसो कित्याक घडलो तो, अशें आसा. 99 अपराध तुवें बरें केले आनी एक अपराध तुजें वायट घडलो जाल्यार जन्माचो वायट तूं, अशें हें आसा. पूण तुका संगत ही आपणें बरी दवरची, ताजे विचार पळोवचे, तो कसो जगता, ताजे विचार, ताजी उलोवणी कशी. तूं म्हणटा तशें फाल्यां हांव बरो तुका हांव बरें ज्ञानां सांगता आनी फाटल्यान म्हाका जाय तें हांव करता, तसलें आसूं जायना. तुवें विचार करून ताजे बरोबर तुवें संगत दवरची. कित्याक सांग ताका मनीस भुरगें घरान कशें चलता, तो मनीस कसो, तो लोकांक कितें करता, उपयोग पडटा जावं म्हाका एक सांगता दुसऱ्याक एक सांगता, अशें जाल्यार तुवें तें लोक कडेन राव आनी बरेच मनशे बरोबर तुका कळटा. आपल्याक जेन्ना भोंवले तुजे बरोबर भोंवले उपरांत हो मनीस कसो तो कळटा सारको. हय सामकें कळटा. तुमी थोडक्यान सांगा की तुमचे फ्रेंड्स कशे आसात किंवा तुमच्या खातीर फ्रेंड्स म्हटल्यार कितें? म्हजे फ्रेंड म्हणजे सामके देव. थोडक्यान तुमी सांगचें म्हटल्यार सामके देव म्हणजे अशें म्हणजे कितें करूं शकता ते. फाल्यां हांवें कितें फंक्शन घेतलें जाल्यार म्हाका पयशांची गरज ना, ते हांव करता तूं करता अशें करून ते म्हजे इतले फ्रेंड आसा न्ही. म्हणजे खंयी वच
आमचे आता गांवांत फ्रेंड आसा न्ही ते कितें आमकां तुका खरें सांगना तुका आमकां पयशाचे उलोवपाचेच ना बाबा तो म्हणटा आपूण हें करता तो हें करता आपूण हें करता अशें म्हणजे म्हाका फ्रेंड जे आसा न्ही ते सामके देव माणूस फाल्यां खंयच्या प्रसंगाक उडी घेवपी ते तुम्ही अशे फ्रेंड जपला अशे फ्रेंड केला ते तुमकां ऑलवेज सपोर्ट करता हय प्रत्येक गजालीमध्ये. ऑलवेज म्हणजे अशें म्हाकाच अशें न्ही सगळ्याक सगळ्याकूच सपोर्ट करता अशें म्हजे फ्रेंड आसा हय सामके म्हणजे तुका हांवें सांगलें ना म्हाका स्वता कितें करतलो म्हाका पयशां गरज ना हांव मागीर दिवं पूण ऑन द तुका फंक्शन जावन वतलें तेन्ना पयलीं म्हाका पयशे मोडपाची गरज ना पूण तेन्ना ते करून सगळें हांव मागीर दितलो ती गोश्ट वेगळी पूण पयलीं ते सगळे तयारी कर आतां म्हजो सत्कार तांणी केलो 50 वर्सांचेर सत्कार केल्लो म्हजो ताणें म्हणजे सगळे ग्रूप आनी म्हणजे म्हाका कांयच खबर ना आनी म्हज्या मनान नाशिल्लो सत्कार असल्यो कितें सांग म्हाका हे सत्कार बी म्हाका ते आवडना कितें आमी मोठे कार्य केल्ले मनीस न्ही आमी कितें आसा आमी हें भजन जे केलें तें आमी लोकां कडेन बरें वागता इतलेंच आमचें तशेंच ना म्हण एक कोणाकय हेल्प करता जावं कोणाल्या प्रसंगार धांवता अशें इतलेंच काम म्हाका तें आवडना म्हाका तें कितें आसा सत्कार केले आनी हांव ते मोठो जालो ना पण तुम्ही सर म्हणतात पळय तुम्ही मोठे मनीस न्ही तुम्ही देवा सारखे म्हणून तुमकां लोक इतले जपतात न्ही हय खरें सांगप म्हणल्यार हय हांवें एक कितें हें सांगपाक पळयता हांव मोर दॅन 250 प्लस हांवें इंटरव्यूज घेतले आसतले आमचे कडेन खूब लोक येवन वयतात हांवें अशें पळयल्लें आसा थोड्या व्हिडिओंचेर तांकां भरपूर व्ह्यूज मेळ्ळा हय पण त्या गॅस्टांक एक्चुअली कोण व्हॅल्यूच दिना थोडे अशे लोक आसात जांकां 100-200 व्ह्यूज मेळ्ळे आसा पण तांकां लोक इतलेच जपतात खबर आसा जर हय कोण सुद्दां इतले बरे दिसतात मागीर हेज्या वेळार आमकां ओवरऑल कळपाक लागता की बाबा येस मनीसपण जे आसा हे सगळ्यान व्हडलें आसा मनीस पण व्हडले आसा एक तुमकां जर थोडक्यान ओवरऑल जितलें आमी डिस्कशन केलें आनी ओवरऑल तुमकां जर फूल लायफानसून जर कितें कन्क्लुजन काडपाक लायलें म्हळ्यार कितें आसतलें अशें आमी एक गजाल शिकोवन घेवप म्हटल्यार कितें आसतली ओवरऑल सांगपाक खूब कठीण आसतलें तुमकां पण एक गजाल जी आमी पक्की लायफान आमकां धरूंकूच जाय आनी ती इम्प्लिमेंट करपाकूच जाय अशी गांठी बांदून दवरपाकूच जाय अशी कितें गजाल आसा भजन शिकलें म्हाका आनी लोकूय बरे मेळ्ळे लोक बरे मेळ्ळे आमी जाय ती देवाची मेन म्हणजे कितें आसा तूं तर तुगेलें बरें चलतलें न्ही तूं फ्युचर वयर सुद्दां पावतलो जाल्यार तुगेलें अंतकरणांतल्यान तुवें देवाक तुवें शरण वचूंकूच जाय अंतकरणांत जाल्यारूच तूं सक्सेसफूल जावंक शकता जाल्यार तितलोच टायम आसतलो तुगेलो तुका सगळें तें केलें म्हूण तुका मेळना न्ही तें देवान दवरला तितलेंच मेळटलें आमकां सर एक म्हाका सहज एक वयता सहज प्रश्न करूंक जाय दिसता तुमकां एक तुमी भजन कलाकाराक भजनी क्षेत्रांत जे कोण फुडें वचपाक सोदतात तेंच्या खातीर एक सहज एक मॅसेज म्हणटना एक आशिर्वाद म्हणून कितें सांगपाक सोदता जाल्यार कितें म्हणून सांगतले ना तुमी भजन बरें शिकचे जे खंय शिकता न्ही ते तुमी बरें शिकचे तुमी ते ताळ मागीर पेटी वाजयता न्ही कोणाक गुरू घेवन ते कोणें आतां नवीन एखाद्या भुरग्यांक शिकपाचें आसा जाल्यार बरो गुरू घेवन तुमी ते फुडें वचचे आनी तुमचो हे भजनान तुमकां पयलीं पयलीं काळ पावयचे ना आनी मनपूर्वक भजन करचें ते धंदो म्हणून करतो न्ही एक भक्ती म्हणून ते हातून तुवें तें करचें भजन जेन्ना तुमचो फ्युचर पळय कसो जातलो तो हे म्हजो अनुभव तुमकां सांगता तुमी भजनाचे खरेंच समरस जावन तुमी ते भजनाक तुमी उमेद आसा आवड आसा जाल्यार तुमी तातूंत वचून समरस जाया तुमची देवान देव तुमची सगळीं कामां जावं तुमचें आयुश्य आरोग्य बरें दवरतलो सर म्हाका हांव जें शिकलो हितूर ओवरऑल आमच्या कॉन्वर्सेशनान तें म्हाका सांगपाक काय दिसता भितर म्हाका ओवरऑल जें म्हाका जाणवलें तें म्हणजे की आमच्या कडेन पेशन्स खूब आसपाक जाय जितले पेशन्स आसतले तितले आमी लायफान शिकपाक पावतले सेकंड प्रश्न जे हांव शिकलो ते म्हणजे की जितले आमी कन्सिस्टन्सी दवरतले जितली गजाल ती आमी कंटिन्युअस करीत वयतले आनी आपल्याक जे कळटा दुसऱ्यांक शिकयतले तितले आमी लायफान ग्रो जातले हे दोन गजाल आनी तिसरी गजाल मेन हे जर पेशन्स आनी कन्सिस्टन्सी आमी लॉंग टर्माक दवरीत जाल्यार इतले चड टायमा खातीर दवरीत जाल्यार आमी लायफान आमी ग्रो जातले लोकांक ग्रो करपाक पावतले हे तीन गजाली जर हांव हे शिकलो आनी हांगासर हांव आमच्या युनिक अचिवर्स ऑडियन्साक सांगपाक सोदता तुमी जे कितें शिकले तुमी आमकां कमेंट्सान सांगचे थँक्यू सो मच सर फॉर शेअरिंग दीस व्हॅल्युएबल वर्ड्स आनी इतले बरे गजाली जे बुतुल्ले गजाली एक्चुअली म्हणटला पोटातले गजाली एक्चुअली कोण सांगिना इतले सरळ साद्या शब्दांत तुमी सांगल्या बद्दल खूब खूब धन्यवाद तुमचे तुमकांय